सबस्क्रायबरानच बुक केला ते भुरग्याचोय सो म्हजी क्लायंट रेनिटा होय पयलींचे म्हाका खूब हें जालें तुजी म्हणजे केन्ना तुका हाय करपा ते व्हिडिओचेर येयला बॅप्टिझम सेरेमनी बेबी गर्ल तिजे हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, आयज आमी सकाळ सकाळ फुडें भायर सरलेली हांव आनी विशाखा आनी आमी आसा कारंजलीम ह्या एरियेन. जस्ट पावल्या 5:30 आनी येवपाचें रिजन म्हणल्यार म्हाजे एक सबस्क्रायबरानच बूक केला. तेंचे भुरग्याचो आयज होली कम्युनियन आसा आनी तांकां बाय 8 म्हळ्यार रेडी जावंक जाय आनी तेंच्या वांगडा आनीक 2-3 गेस्ट आसतली आनी हांगा करून म्हाका आगासायम बसपाक जाय. जेनिफर तेवूय म्हजे सबस्क्रायबर, सो हेजे फाटल्यान तुमकां तेंगेर वयता तेंय दिसतलें. सो हांगा कितें केलें हांवें, बेगीन जावंक जाय, टायमार पावूंक जाय न्हू. सो हांवें म्हाका हेल्पा खातीर रिचाक बूक केलें, म्हळ्यार रिचाक आपयलें आनी रिचा आमचे पणजेचे आनी ते करतले आयज हेल्प आनी एपय रिचा आसा. हाय हाय. सो हे रिचा करतले हेल्प. गुड मॉर्निंग. सो म्हजी क्लायंट रेनिटा जस्ट आतां गेल्या सकयल अशें तिका चेंज करून आपयलां आनी मागीर आमी स्टार्ट करतली. ती येतकूर तुमकांय बीन हांव इंट्रो करतलें. रेनिटाक तुमकां मेळयतली. चलत. सो फ्रेंड्स, हे म्हजे व्युवर सबस्क्रायबर रेनिटा आनी कारंजलीम रावता आनी आयज चेडो काय चेडो फर्स्ट कम्युनियन. सो चेड्याचें फर्स्ट कम्युनियन आसा, तेका लागून तेका म्हळ्यार तेका आनी तेजे गेस्टांक मेकओवर जाय म्हणून ताणें स्पेशल बूक केलें. थँक्यू सो मच रेनिटा. थँक्यू. सो तूं पळयता पयलींच्यान? बरें, तुजें पळयता पयलीं सार पळयता. सो थंयच्यान तुवें नंबर घेतलो. होय पळय म्हणजे म्हाका खूब हें जालें तुजेशी, म्हणजे हांव केन्ना सांगतलें काय म्हणून मागीर म्हजेच मिस्टर घोवाचे म्हजे भयणीन म्हाका सांगलें की हय हा म्हणून हांवें तुका हें केलें. ओके, थँक्यू सो मच. सो आतां तुमी पळयतली रेनिटाचे करतले, गेस्टांचे करतले आनी फायनल लूकूय तुमकां दिसतलो. सो स्टे ट्यून.
करपाची रेनिटाची मदर इन लॉ, सो तिची चालू असले, सो ती पयली ड्रेस घालपाक गेली, बेस केलो आनी आतां रेनिटान म्हाका बूक केला पळय न्हू, तेजी सिस्टर इन लॉ आतां भितर सरली. सो इणेन म्हाजो नंबर ताका दिल्लो रेनिटान. एक्चुली रेनिटा पळयता बट तेजे कडेन नंबर नासलो. आनी दुसरें मेन थिंग म्हणल्यार रेनिटा कडेन आसलो. ओके ओके. सो इणेन सांगलें तूं ट्राय कर आनी पळय मेळटा जाल्यार. सो जस्ट 2-3 दीस पयलीं म्हाका ताणें सांगलें मेळ्ळें. ओके मॉर्निंग फ्री आसलें सो बरें जालें. आनी आतां मेन म्हळ्यार कितें, आमचे तुमी क्लाउदियाचे चेड्याले काजराचे पळयलां आसतलें सांपळे, तितून सरिता आमचे ग्रीन ड्रेस घालेले. सो हे सरिताचे सामके बेस्ट फ्रेंड तेणें म्हाका सांगलें. आनी सरिता गे मम्मी गे घर जस्ट हांगा नेबरहुडाक, ती एकू वाड्या वयली. सो सरिता आतां UK आहा. सरिता दीस इज फॉर यू, तुगे फ्रेंड असेल तुका हाय करपा ते व्हिडिओचेर येयला. ओके चलो. सो थँक्यू, हेंकाय थँक्यू म्हणटा. ही सगळीं जाणां व्हिडिओ पळयता आनी मुद्दम एकामेकाक सांगता अशें करून. थँक्यू. हे बाय तेजे. सो फ्रेंड्स पावले आमी आगासाईन. म्हणजे क्लायंट आहा तिजे बेबीचे आयज बॅप्टिजम सेरेमनी, क्रिस्मस सेरेमनी, म्हळ्यार बेबी गर्ल तिजे. सो कितें जालें मॉर्निंग तिका, ती आनी तिजे आनी एक गेस्ट आसा, दोगां जाणां, आनी तांकां जस्ट हेअर स्ट्रेटनिंग, आयर्न कर्ल्स तशें जाय आसलें. सो हांवें 8 सुमार हांगा अपर्णाक धाडलें. अपर्णा येयलें आनी ताणें स्टार्ट केलें. सो तें करता आनी आतां मेकअप करतल्या दोगांयकूय. आनी ती मेन म्हजी क्लायंट आहा जेनेफा, ती बेबीक मातशी फीड करपाक गेल्या. येयली म्हणटकर मेकअप करतना तुमकां दिसता.
शूट करूं ना एंड करूं ना कित्याक तांकां लेट जातालो फोटोग्राफर येवन रावलो 1 वर जालें आनी 11 o'clock चर्चीन तेंचे स्टार्ट जावपाचें आसलें सो घरात कडेन 11 o'clock जालें एक्चुली जालें कितें सगळें आमच्या टायमार आसलें बट बेबी ल्हान आहा न्हू जस्ट 1 month सो ताका परत परत फीड करपाक लागतालें आनी तेजे पोटांनी बरें ना म्हणटाले तेजे त्या कारण ते बेबी परत रडटाले सो मातसो लेट जालो एनिवेज तेंचे दोगांचें बरें जालें लूक तुमकां दिसला सगळो बट व्हिडिओ एंड करूं ना तें तशें चल थँक्यू म्हणलें गेलें तें जातकीर आमी मागीर हांगा येयलीं पिलार फेमस ना बाबा आमचो आनी केन्ना अशें पिलार आमकां लागीं आसा जाल्यार हांगा तुमी केन्ना अशी च्या घेता खूब फेमस आसा सामकें पिलार फेमस आसा आनी एक मेन रोडार एक आसा विठ्ठल भवन तो भाऊ सो आतां च्या पितले आनी घरा वयतली आनी विशाखा पिता लस्सी च्या अपर्णाक गेले ताका फॅन बीन बसपाचें तेजो हजबंड सो चलात आतां आमी व्हिडिओ एंड करुया बाय म्हणटाय बाय मेळया फुडल्या व्हिडिओन तितले बाय बाय